पोटक्यान ज्या ग्रावंडाचें काम रडत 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 सुरू आसा तें पळय हांगा. जाय जाल्यार रोखडीच काम जातात, पूण ना जाल्यार कांय जायना अशें गांवचे लोक आरोप करतात. आता ह्या ग्रावंडाची दुर्दशा जावपाक लागल्या जवळ जवळ 4 वर्सां जालीं. हांगा ग्रावंडार मदीं शिमिटाची पीच आशिल्ली आनी भुरगे हांगा खेळटाले, डेली सांजचे खेळटाले. आनी हाजो अनुभव प्रत्यक्ष हांवें घेतिल्लो, कारण हांव ह्या वाटेच्यान येतालो तेन्ना खुबश्या पाटी पळयतालो हांगा भुरगे खूब जाण खेळटाले. पूण आयज आमच्या भुरग्यांचो हक्क खंय तरी मारलो गेला. भुरगे आयज खेळपाक ना म्हूण मोबायलार खेळपाक लागल्यात. आनी आतां घरा कडेन फॅमिली बी चिंता करपाक लागल्या की आपलो भुरगो जो बरो ग्रावंडार वचून खेळटालो, आपले टॅलंट दाखयतालो, तो आयज घरा कडेन बसून मोबायलाचेर खेळटा. ताका लागून लोकांनी नाराजी बी व्यक्त केल्या. गेल्ले आमी 3 फावटी हांगा विजीट केली. आमी ऑथॉरिटीक आपोवन हाडलो. त्या टायमार कॉन्ट्रॅक्टर आसलो, पण आयज पळोवंक शकता आमी ग्रावंड आहा तोच आहा, कांय चेंजीस ना. गेल्ली 3-3.5 वर्सां जालीं गांवच्या लोकांक खेळपाक मेळना. ते आतां आमचे थंय तुगेलो काणकोण येता नाल्यार तुगेलो पैंगीण वयता, सॉरी माशे वता. माशे वचपाक तुगेलो थंय एक ग्रावंड आहा तो तुगेलो GCA ग्रावंड, थंय तुगेलो खेळपाक मेळना, थंय बुक्ड आसता. म्हणजे ग्रावंड खेळपाक सुद्दां भुरग्यांक परिस्थिती बिकट आहा. आनी जालें कशें, आतां आमी हालींच एक न्यूज आयकल्लो एक 2-4 दिसां पयलीं की एक आमचे आमोण्या गांवांत तुगेलो 23 कोट्यांचो ग्रावंड सँक्शन जालो. एक इंडिव्हिज्युअल तुगेलो ट्रस्टाक. आयज पर्यंत म्हाका दिसता खंयच्याय अशें करून काणकोणा भितर घडना, खंयच्या म्हाका दिसता गोंयान घडना की एक पॉलिटिकल मनीस आपली घर भरता. आपलो आहा तो तुगेलो स्कुलाक एक तुगे इंडिव्हिज्युअल स्कूल, ते स्कुलांक तुगेलो भरता. आनी आयज पळय हो आतां 3 कोट्यां सुमार ग्रावंड 3.5 वर्सां जावन गेली ह्या ग्रावंडाक. हो ग्रावंड कंप्लीट अजून जायना आनी आनीक हेका कांय न्हू म्हणल्यार 2-3 वर्सां म्हाका दिसता वयतलींच. जशें काम चालू आहा तें पळयल्यार आनीक 2-3 वर्सां वयतलीं. हांव मागतां तुमी ह्या लोकांनी ताका कोण थोड्या सरकारान निवडून हाडलो आसा, ह्या मनशाक निवडून हाडला, ताका प्रश्न विचारा. ह्या गांवच्या लोकांनी कितलेशेच तुका ताका सपोर्ट केल्लो आहा. आयज आमकां गांवांक कित्याक फाटीं आनी तुजेंच घर कित्याक भरता? तूं राजकारणी जाल्यार राजकारण्याचो अर्थ कितें? राजकारण्याचो धर्म कितें? लोकांची सेवा करप, आपली पोट भरप हें राजकारण्याचो धर्म न्ही. पूण आयज काणकोण जशें चलता आपल्यालें स्वताचें इन्स्टिट्यूट चलता तें आपल्याचें. आनी आयज म्हणल्यार आमगेलो खोतिगां आमचो भाटपाळी स्कुलाक ग्रांट हाडून दवरलो आसा. थंय ग्रांट मेळना कित्याक भुरगे टिचर्स 5-5 हजार 7-7 जाण शिकयता. आनी तेजे स्कुलान तुगेले सामकें एक हें जाला की आमचो एक 5 स्टार हॉटेल कशें करून जाला. म्हणजे ही फॅसिलिटी फक्त राजकारण्याक काय कितें? आनी गांवच्या लोकांनी अशेंच रावपाचें. पब्लीक प्रत्येक पब्लीक ल्हान जावं व्हड जावं सगळी टॅक्स भरतात, पूण ह्या टॅक्साचो बेनिफीट ठरावीक मनशाकूच मेळटा. आनी जो आमदार म्हणटा पळय तो फुल्ल काणकोणचो आमदार उरता, पूण तो थोड्याच कडेन प्रोग्रेस करता, थोड्याच आपल्या एरियेकूच व्हडले व्हडले ग्रावंड स्कुलां आनी जरे दुबय बिबय जशी सिटी आहा तशी जाल्ली आसा. हाचें कारण कितें? पळय कशें आसता, तुगेले राजकारणी जातकीर ते म्हणटा आपल्याक तुगेलो आज कितल्या जाणांनी तरी गेल्ल्या कडेन म्हणलेंय आसा, आपल्या हांगच्यान वोट मेळना म्हूण आपूण काम करचो ना. आपल्या वोटर्स थंय आहा, थंयच करतलो. ही भाशा सद्या आज वापरपाक लागला. आमी मागता आसतना आज ह्या गांवच्या लोकांक एक करून आमी इतलेंच मागतलो की आमी बी एक ट्रस्ट घडोवया आतां. आख्खे गांवचो पैंगीण गांवचो लोकांनी एक मेळून ट्रस्ट घडोवया आनी आमी गव्हर्मेंटाक अपील करया. जसो थंय 23 कोटी ग्रावंड सँक्शन जावंक शकता जाल्यार आमकां हो पब्लिका खातीर बी तुगेलो एक मोठो ग्रावंड जावचो, हिंगाय एक भव्य ग्रावंड जावचो. आतां हो पळोवंक शकता तुमी, आतां एक तुगेलो उबारलें की जालें काबार. हिंगान कांय जावचें ना. तुगेलो बसपाक जावं, तुगेलो हिंगा एक स्टेडियम कसो जावचो, कित्याक ग्रावंड भरपूर आहा, बरो व्हडलो आहा. हिंगा खरें म्हणल्यार तुगेलो हांगा जावंक शकतालो. आतां तुमी पळोवंक शकता श्रीस्थळ ग्रावंड थंय करपाक मेळनासलो काय कितें? कर्वें ग्रावंड आहा थंय मेळनासलो. तळपण जालो, बाकी आनीक आमचे हितून आहा आगोंद जालो, ते ग्रावंड तशेंच आहा, देवाबाग जालो. पूण एक आयज इंटेन्शन एक आहा, एक विजन आहा आमगे काणकोणचे ज्या राजकारण्याचें एक विजन आहा, आपलें कितें आहा तें बरोवपाचें. काणकोण तुगेले मूर्ख आहा, काणकोण पिशे आहा म्हूण ते समजोन करता. कित्याक लास्ट तुगेले लोकांक जाय पयसो. 5 वर्सां नंतर तुगे पयसो दिलो म्हणटकीर आपल्याक मत मेळटलें हे विचारान करता. पूण आयज काणकोण तशें ना. काणकोणाक जाय आपलो डेव्हलपमेंट, काणकोणचो डेव्हलपमेंट. तो सगळ्यांत आमी म्हणटा विकास हो सगळ्यांत जावपाक जाय, पूण विकास आयज एकट्याचोच जाता. खूब फावटी आमी पळयतात की एक एरियेक समज एक 10-15 घर आसात, 15 घरांत जर
प्रत्येकाक चलेच जाल्यात पूण एक किंवा दोन जाणांना विकास उरता. तशेंच आतां काणकोणां घडलां की खुबशे पंचायती आसात पूण विकास म्हणटा तो एकाच पंचायतीच्या एरियेक घडटा. हाचें कारण कितें? तर हातूंत पळोवंक शकता आयज विकास पंचायतीच म्हणूंक शकना आमी. पंचायतीच जाल्लो लाखो पंचायतींक तुगेलो बेनिफीट मेळटा आसलो. एक घरा कडलो जाता, एक फॅमिलीचो जाता. आयज तुगेलो ट्रस्ट करता, 4 जाण ट्रस्ट करता तेंचोच विकास जाता. आज बेनिफीट तेंकांच, हे बाकीच्या काणकोणकारांक ना हे. पूण काणकोणकार आमगेले जेन्ना मत मारतात तेन्ना खंय तरी चूक करता दिसता तुमकां. तर हांव तेंच तर सांगता तुमकां की काणकोणाक तेंका दिसता कितें की आतां लास्ट टायमार तुगेले पयशे दिले की मत मेळटली. तेच तुगेले आज पर्यंत घडटाले म्हणून आज आमची भोगपा परिस्थिती येयल्या आहा. पूण काणकोणकारान खंय तरी सुदारपाची गरज आसा अशें दिसता. हेजे मुखार सुदारपाचें पावल एक झेडपी इलेक्शनान घातलें आसा. ह्या इलेक्शनान सुद्दां ताका कितें आहा तें पैंगीण मतदारसंघाच्यान तेतून दाखयल्लें आसा. जालें कितें 7-8 जाण रावता आनी लास्टाक एकट्याक फायदो जाता. तसोच तुगें जाल्लें आहा. आतां हेजे येणारे इलेक्शनाक तें कितें आहा तें कळोन येतलें. पोटके पैंगीण काणकोण गोवा हांगा एक ग्रावंड बांदपाचें काम 4-5 वर्सां पयलीं सुरू जालें. हें काम जावन जायना आनी लोक बेजारल्यात. पयलीं हांगा कितें आशिल्लें एक मदीं शिबिराची पीच आशिल्ली आनी वर्सान वर्स टुर्नामेंट जाताले आनी आमचे भुरगे खेळटाले. आयज खुबश्या भुरग्यांचे आरोप जाता की फक्त भुरगे मोबायलूच घेवन खेळटात म्हूण. खेळपाक ग्रावंड ना जाल्यार करतले तरी कितें? हातान मोबायल आसा, खेळत रावले आनी हाका लागून आतां ल्हान भुरग्यांक हार्ट एटॅक येवपाक लागल्यात, तांचे फिटनेस झिरो जावपाक लागला. आनीक हें जावपाक कारण आमचे पॉलिटिशियन काय कितें म्हूण लोक प्रश्न करतात. ज्या लोकेलिटीक लोक आसात थंय जो ग्रावंड बांदतात तो 3 करोडाचो आनीक ज्या जाग्यार कोणूच ना थंय 23 करोडाचो ग्रावंड बांदतात अशें म्हूण भितरल्यान म्हायती मेळटा. जेन्ना पब्लीक आपल्या पयशांतल्यान टॅक्स भरतात त्या टॅक्साचो बेनिफीट मॅक्झिमम लोकांक जावपाक जाय. पूण तसो जायना. काही अट्टासाक लागून खंय खाचीर व्हरून 23 करोडाचो ग्रावंड बांदप हें सारकें काय कितें म्हूण आतां लोक प्रश्न करतात. जेन्ना गांवचे सगळे लोक टॅक्स भरतात तेन्ना एक खंय तरी मदीं असो व्हडलो सुसज्ज असो ग्रावंड जावपाक जाय. जाणे करून बऱ्यो बऱ्यो मॅची जावपाक जाय आनी त्यो लोकांक बी पळोवपाक मेळपाक जाय. कारण हो सगळ्यांचो टॅक्साचो पयसो. पूण हांगा खंय तरी हो पयसो डायवर्ट केल्ल्यान लोक बेजार जाल्यात. लोक म्हणटात आमी फक्त टॅक्स भरपाचोच अधिकार काय कितें आनी बाकीचो खेळपाचो अधिकार आमच्या भुरग्यांक ना काय कितें? खरें म्हणटा जाल्यार हो अधिकार जो आसा तो सगळ्यांक मेळपाक जाय. ग्रावंड बाकीच्यो फॅसिलिटी आहा त्यो सगळ्यांक मेळपाक जाय असो आतां लोक डिमांड करतात. कारण जेन्ना आमी टॅक्स भरतात तेन्ना आमकां टॅक्साचो बेनिफीट आहा तो मेळपाक जाय असो लोक आतां आरोप करपाक लागल्यात तो मेळना म्हूण. आनी ताका लागून लोक आतां मागतात की सरकारान बऱ्या एक जाग्यार सुसज्ज असो बरो ग्रावंड बांदचो जाणे करून आमच्या गांवच्या भुरग्यांक खेळपाक मेळचें, बरे टुर्नामेंट जावचे आनी जे भुरगे मोबायलाचेर खेळपाक लागल्यात तांकां प्रत्यक्षांत खेळपाक मेळचें असो लोक आतां डिमांड करतात. त्याच बरोबर लोक आतां उलोवपाक लागल्यात की समज जर अजून म्हणल्यार हे ऑथॉरिटी जर आमची सुदारना जाल्यार 27च्या इलेक्शनाक आमकां खंय तरी हाचो विचार करचो पडटलो अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.